सनबर्न फेस्टिवलांत दर वर्सा किमान 2 तरी तरणाटे ड्रग ओव्हरडोजान मरतात आनी असले फेस्टिवल भाजप सरकार गोंयांत हाडपाक सोदता असो प्रश्न आम आदमी पक्षान भाजप सरकाराक केला. आमी पयल्याच फावट अशी गजाल पळयतात की सरकार स्वता सनबर्न सारके फेस्टिवल आयोजीत करपाक सोदता. हाच्या वयल्यान कळून येता की सरकाराची मोख फकत भ्रश्टाचार हो आसा असो खर आरोप आम आदमी पक्षान भाजप सरकाराचेर केला. पयलेच आता काल एक न्यूज आयला की टुरिझम मिनिस्टर म्हणटा की आमी अजून पर्यंत सनबर्न फेस्टिवलाक कोणाकूच परमिशन दिवना आनी कदाचित आमी सरकारूच हो सनबर्न फेस्टिवल करतले. हे हांवें पयलेंच आयकलां की टुरिझम मिनिस्टर एक निवडून आयिल्ले सरकार म्युझिक फेस्टिवल ऑर्गनायज करपाक सोदता. तर हातून म्हणजे कांयच मिनिंगूच उरूंक ना. हांचे भ्रश्टाचार इतले ओपन आसा. आमी सगळे जाणा की सनबर्नाचे परमिशन घेवपाक हे कितले पयशे घेतात आनी सदांच सनबर्नाचे सगळे टिकेटी विकून वता, सगळे प्रेपरेशन जाता, पूण सनबर्न चालू जावपाचे 2 वरां पर्यंत परमिशन मेळना. कित्याक हांची वाटपणां चलिल्ली आसता. इतले दिल्यारूच तुमकां परमिशन मेळटलें ना तुमचें फेस्टिवल जातलें. सो आतां जो टुरिझम मिनिस्टर आसा बाब रोहन खंवटे ताणें थोड्या म्हयन्या पयलींच आपलें वाटपण सुरू केल्लें आसा. तो म्हणटा की तुमी आतांच म्हजे कडेन येना जाल्यार आपुणूच हे फेस्टिवल ऑर्गनायज करतलो सनबर्न फेस्टिवल. आनी सनबर्न फेस्टिवल कसले ते आमी जाणा. दर वर्सा 1-2 तरणाटे ड्रग्स ओव्हरडोजान मरता अशें हे फेस्टिवल. असले फेस्टिवल भारतीय जनता पार्टीचे सरकार घडोवंक सोदता, ऑर्गनायज करूंक सोदता. सो जशें म्हळें ह्या सरकाराचो एकूच उद्देश आसा तो म्हळ्यार भ्रश्टाचार करपाचो, पयशे खावपाचो